इज्रायल परजेक सोडवून हाडतलो तो होच म्हणून आमी भरवसो नाशिल्ले. हांव म्हणली एम्माऊसाचे वाटेन वेतल्या शिसांची उतरां कुर्सागस विणगो करतात. कुर्सा मरणाचे क्रूर रूप आनी निराशा आमचे समोर दवरतात. तांचे प्रकार एक महान भरवसो उपजयल्लो तरणाटो जेजू इज्रायल परजेक सोडवून हाडतलो म्हूण तांणी चिंतल्लो. आतां फोंडान न्हिदोन 3 दीस जाल्ले. देखूनच तांणी जेरुजालेम सांडलें. राजकीय धार्मीक सांस्कृतीक आनी आर्थीक केंद्र जावन आसचें, विशेश करून जेजू मुखांतर भरवशाचेंच केंद्र जावन आसलें जेरुजालेम तांणी सोडलें. पुनर्जिवंत जेजूस तांचे लागीं उलयता म्हूण नेनासून तांचो भरवसो सुकुद्द तांचे संगी समकता ते नेनासून तांच्या भरवशा बरीत अपेक्षेंत कितेंच बदलावण जावंक ना, बगर तांची अपेक्षा संपूर्णतायेक पावल्या म्हूण नेनासून निराशेन बुडोवन ते जेरुजालेमांत आवन पयस समकतात. हे दिशेन जेजूची तुमी कांयच समजनी नासिल्ले. प्रामाद्यांनी सांगलेलें सगळें सत मानूंक कितले पाटी तुमी. क्रिस्तान आपले महिमेंत रिगच्या आदीं हें सगळें सुस्ची गरज आसली न्हय म्हणली उतरां सुक्त दिसतात आनी तांचे नेण आरपोन विंगें करतात. जेजू विशांत पवित्र पुस्तकांत सांगून दिल्लें समजन आसलेली सर्व तांचे नेण आरपोन परगडतात. ह्या उतरांक कान दिल्ली पुनर्जीवन जेजू थंय भरवसो जिवो करतात. जेजून उंडो मोडून आपली वळख दिवच्या पयलें तांकां वाटेरस मोय जेतावन सुर कर्ण सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. हे वेळी तांच्याच उतरांनी आमी आयकतां तशें तांचे भितरच तांची काळजां पेटतालीं. जेजून तांकां देवाच्या उतराक पुनर्भेट करूंक शिकयलें. हाका रिविजिटींग द वर्ड ऑफ गॉड म्हणटात. पुनर्जिवंत जेजूक जोगतेपणी भेटच्याक आनी ताची वळख धरच्याक देवाच्या उतरान पेटची काळजां जाय आनी देवाच्या उतराक रिविजीट वा पुनर्भेट केल्या शिवाय दुसरी वाट हे दिशेन आमकां आसा बिलकूल ना.